हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर. हालीं गोंयान फक्त एकूच नांव येता, स्कॅम. स्कॅम स्कॅम स्कॅम. जॉब स्कॅम, लँड स्कॅम, कन्वर्जन स्कॅम, सगळें कितें चल्लां तेंच कळना. आतां फाटीं आमी एक प्रोटेस्ट केल्लो TCPचेर, एक्सटेन्शनाचेर. कितें जो चीफ टावन प्लॅनर आसा तेचें एक्सटेन्शन दिलां म्हणून प्रोटेस्ट जाल्लो. खुबश्या गोंयकारांनी भितून भाग घेतलेलो आनी डिमांड केल्लो तेचें एक्सटेन्शन आहा तें कॅन्सल करपाचें, ताका कामा वयलो काडपाचो म्हणून. तेच्या उपरांत हे सगळे स्कॅम भायर सरत रावले आनी लोक तें विसारले. सो म्हाजें हिसपान जाल्यार लोकांनी आयज विचार करपाची गरज आसा कितें, आनी जें चुकीचें घडटा तेचेर उलोवपाची गरज आसा. तेच्या उपरांत मागीर PWD चीफ इंजिनियराचें एक्सटेन्शन, तेच्या उपरांत WRD चीफ इंजिनियराचें एक्सटेन्शन. अशीं जर एक्सटेन्शनां मेळपाक लागलीं न्हू जाल्यार फाटल्यान जे लोक आहात न्हू बाबडे, ते तशेंच उरतले थंयसर. ते प्रमोशन केन्ना जावंक पावचें ना आनी तेच पोस्टाचेर रिटायर जातले. बाबा न्हू, तुमी उलोवपाची गरज आसा. आनी यूथ आहात न्हू तांकां जॉब मेळचे ना. कितें आतां हालीं आमी एक हॉट न्यूज आयकता, सुलेमान सिद्दीकीची एस्केप. कितें हेतून आतां कळटा की बाबा आमचे पुलीस कितले सिरियस आहा आनी हे आमकां कशें राखतले काय म्हणून एक प्रश्न चिन्ह उबो रावता. ओके, सो आयज एक मुद्दो उठ्ठा म्हटल्यार दुसरो मुद्दो रेज जाता आनी तो फाटलो मुद्दो आहा तो विसरता लोक. ओके, सो एक्सटेन्शनाचें विसरूं नाका, कित्याक ही एक्सटेन्शनां आमकां फुडें म्हारग पडटलीं. सो आयज सुलेमान सिद्दीकी जे इशू आहा ती हांव तुमकां काव्याच्या रुपान तुमकां वाचून दाखयता. ओके, आयचे कवितेचें नांव जावन आसा सुलेमान सिद्दीकीचें लॉलिपॉप. सुलेमान सिद्दीकीचें लॉलिपॉप. 3 कोटीचे लॉलिपॉप सिद्दीकीन दिलें अशें आमी आयकलें. तें खरें आसलें काय खोटें आसलें तें सिद्दीकीन थोड्या दिसांनी सांगलें. तेणें आपल्या तोंडान व्हिडिओच्या मार्फत सांगलें खरें आसलें काय खोटें आसलेलें तें. कितें हे लॉलिपॉप दिलां म्हणटाले ते, पूण तेणें विचित्रच सांगलें. लँड स्कॅमान ताका धरलो, क्रायमाच्या लॉकअपान थेयलो. तो म्हणटा आपणाक मारलो बडयलो, आपणाक मेळपाक एक आमदार येयलो. तो म्हणटा आपणाक मारलो बडयलो, आपणाक मेळपाक एक आमदार येयलो. CCTVन तो पळयताना दिसलो. तेच्या वांगडा एक पुलीस आसलो. मोटरसायकलीचेर ताका घेवन गेलो. हुबळी वचोन सोडून ताका सरेंडर जालो. रातचे हेका कोण नासता रे, नाकाबंदीक बीन कोणूच नासतात, चॅकपोस्टारय कोणूच नासता, सगळे खाली आसता. म्हटलें हे सगळे आओ गांव जाओ गोवा तुमारा ही परिस्थिती जातली मरे. कितें मातशें सिरियस जाया, चॅकपोस्टांचेर नाकाबंदीचेर बीन मातशें सिरियस जाया. कितें अशें मागीर ते पळय काय मागीर कितें ही आमकां लज, आमच्या पुलिसांक लज ही. आयज सगळो लोक हांसता, पुलिसांच्या कार्यकारिणीचेर बोट दाखयता. कशें हे आमकां राखतले म्हणून लोक विचारतलेच न्हू. तुमी हे वायट धरून फायदो ना. मिस्टेक तुमचे कडेन जाल्या, चूक तुमचे कडेन जाल्या, लोक विचारतलेच. काप्रेश्वराचें देवूळ आनी वड कापपाक सोदता, लोक तो वड कापूं नाका म्हणटा. कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट करता, देवाक सांगणी घालता. जे दिसा हेचो व्हिडिओ येयला तेच्या पयलीं 1 वर पयलीं प्रोटेस्ट केला लोकांनी पर्वरी. कितें म्हटल्यार देवाचो चमत्कार पळया. आनी ही घाण सारकी सरकाराक लज ही तेणी हें स्टेटमेंट केला तें. तो सरेंडर जावपाक रेडी आहा म्हणटा. कितें म्हटल्यार ते खापरेश्वराच्या पर्वरीच्या खापरेश्वराचें कितें सत्व आहा तें पळया तुमी. 1 वरा भितून दाखयलें हें सरकाराक. 2 वरांनी सिद्दीकीन व्हिडिओ धाडला म्हणून कळटा. एक काँग्रेसीचो प्रवक्ता प्रेस घेता, तो व्हिडिओ दाखयता. सुलेमान सिद्दीकी तेतून उलयतना दिसता. काँग्रेसीच्या प्रवक्त्यान प्रेस घेतली आनी सुलेमान सिद्दीकीचो व्हिडिओ दाखयलो आनी तो कितें भितून उलयला न्हू तें सगळ्या लोकांनी पळयलां. आपणाक 12 जाणांनी पळयला तो म्हणटा, आपूण पळोवन वचोंक ना म्हणटा. आपणाक पळयला म्हणटा, जिवो मारपाची धमकी दिल्या म्हणटा. परत आपूण सरेंडर जावपाक तयार आसा म्हणटा. फक्त केस CBIक दिया म्हणटा. आपूण खरें खरें सांगता म्हणटा. आयकलें मरे, आपूण खरें खरें सांगपाक तयार आसा म्हणटा तो. मागीर धरा मरे ताका, सांगा ताका CBIक दिता म्हणून आनी धरून हाडा ताका. जो कॉन्स्टेबल ताका पावोवपाक आसलो तेणें आत्महत्येचो प्रयत्न केलो अशें आयकपाक येता. आत्महत्या करपाक ताका तो प्रॉडक्ट हाता कडेन कोणी दिलो. 12 जाण आसले जाल्यार तो एकटोच सस्पेंड कसो जालो. 12 जाण जर आसलेले ऑफिसर जाल्यार तो एकटोच सस्पेंड कसो जालो. सगळ्यांचेर इन्क्वायरी जावपाक जाय. कितें कोणूच सुटपाक जायना हितून. कायदो सुवेवस्था काबार जाल्या, ही सगळी फोकाणां चल्ल्या. जमीन हडप प्रकरणी बऱ्यांची नांवां येवपाक लागल्या. तांकां वाचोवपाक ही नाटकां चल्ल्या. राजकारणी दादागिरीची भाशा उलोवपाक लागले. राजकारणी दादागिरीची भाशा उलोवपाक लागले. ती दादागिरीची भाशा उलोवं नाका. सत्तेचेर तुमकां बसयल्या गोंय राखपाक, गोंयकारपण राखपाक, आमचे जमनी शेतां रानां राखपाक. जमिनी विकून गोंय काबार करूं नाका. आमी हांकां निवडून हाडटा, आमचें गोंय राखतले म्हणून आशा दवरता. पळयता जाल्यार हे कितें करता, हे आयज दलाला भशेन आमचेच जमिनी विकता, गोंय काबार करता. आमी वोगी रावता म्हणून हेंच्या फावता. आमी वोगी रावता म्हणून हेंच्या फावता. आयज इतले घडामोडी चल्ल्यात सारके, तरी आमी आवाज उठयनात. कित्याक उठयनात तें म्हाका खबर ना. कितें फाल्यां लिबरेशन डे, क्रांतिकारांचो आमचो दीस, जेंच्यांनी आमकां गोंय लिबरेट करून दिलें न्हू, तेंचो तो दीस. कितें तांकां उगडास करा, तेंच्यांनी गोंय कशें झगडोन आमकां आयज मुक्त
करून दिलें आनी आयज आमी जो सुशेगाचो स्वास घेता तो त्या क्रांतिकाऱ्या खातीर कितें म्हणून आमी त्या क्रांतिकाऱ्या भशेन वागपाक जाय. हे गोंया फुडल्या पिळयेक आमी दवरपाक जाय. आमची शेतां रानां दोंगर न्हंय बांय झरे वेळो मँग्रुव्ज हे आमी राखून त्या फुडल्या पिळयेक दवरपाक जाय. उठ गोंयकारा जागो जा, स्वताच्या हक्का खातीर झगड. डेमोक्रेसीन सगळ्यांक उलोवपाक रायट दिला. देव बरें करूं.